Hi guys, welcome back again on my channel. Listen Max. So like yesterday, like डेट दिसाचो गणपती बीन पायलो. So it's like आमचो डेट दिसूच आशिल्लो. So mainly like आमच्या व्हडल्या घरान गणपती पुजता. आमच्या घरान like after my father like passed away, आमच्या घरान लग्न बीन जावना. So आमी like ती कशें आसता भरपूरशे रिच्युअल्स आसता ते like married couples आसता पळय ते करूंक शकता सारके. सो लायक पळोवया देवाचे कृपेन आमच्या घरान लायक कोणाचें लायक लग्न जालें हें लायक चिंतता हे फावटी लायक व्हडल्या भावाचें लग्न जावपाचें पूण लायक म्हाज्याल्या कशें जालां आफ्टर दीस ऑल दीस वॉट हॅपन इन माय पास्ट. सो आफ्टर दॅट लायक इतले चेडवांक मेळोन हें तें म्हाजें कशें मोग तो एकदांच जाता हें तर म्हाका रियलायज जालें. हां लायफान जाता सपोज एक लायक पर्टिक्युलर लायक रायट देवान रायट टायमार लायक कोण नवो मनीस येयलो लायफान जाता. अशें ना की लायक एकूच हेजेर एकूच पर्सनाचेर तुवें लायक आपली लायफ सोंपोवपाची. सेम आय एम डुईंग रायट नाव. हां आय नो दॅट करंटली आय एम नॉट अर्निंग बट इट्स लायक वॉट यू से ऑनलायन जॉब. सो इट्स लायक कशें काम चड आसता आनी टार्गेट्स आसता. सो टार्गेट इज लायक नॉट इजी टू कंप्लीट दॅट बिकॉज आय वॉज नॉट एट ऑल देर इन द सेल्स एंड ऑल दोज. सो इट्स लायक लिटल लायक हॅफ्टीक वर्क. सो मातशें बेजार येवपाचें काम आसा तें पूण कशें आसा इनकम तर जाय आनी म्हाका कशें आतां सिगरेट स्मोक करूंशें दिसता कित्याक म्हाका कशें आतां मातशें लायक स्ट्रेस आसा म्हाका लायफान. लायक आय हॅव 2 lakhs ऑफ डेब्ट्स आनी इवन लायक तेजे लायक इंट्रस्ट वाडत आसा पूण म्हाका फरक पडना. फाल्यां सकाळीं कितें रॉंग जालें हे वॉट एवर थिंग्स आय कॅन आन्सर इन कोर्ट. इट्स व्हेरी इजी फॉर मी बिकॉज I was having the money. I gone in Axis Bank and clearly said that I'm going to pay all the debts by today itself only. But they said that after sometimes like after 1 month, your like statement will come. Then after you can pay and all those things. And they even hold my money, some money. So that's why like I got frustrated again and again. Last year same thing happened HDFC because this thing I want to highlight when like court of India, even the also law of India, because they are mostly this Axis Bank, HDFC banks. They are like not at all of India's bank. They are outsider banks. They earn money here. They like what we say misguided. They are like what we say doing all those scams. It's scams only. Whatever they have written in on like credit cards, what we say document, whatever they are in the like loan document and all those things. Other than that also they are doing scam. It's like with the small letters they are like mentioning all those details, but after that after you are like getting bounced and all that, I was like met with lakhs financial crisis. I spent lakhs of rupees. That's the truth. I earn from Madka, I earn from like what we say this the mutual fund and all, and it's like some FD is there still there, but I'm not going to what we say close that FD because I need that money. If I like got like my that whatever this I'm saying now that I applied in Canada and all those now to an agent, if they come jale then I'll going to use that money for those reasons because कशें डेब्ट स्टार्ट आसता पळय तेन्ना तुजे कडेन पयशे थोडे दवरपा पडटा तुका. हां हांव अशें मदीं मदीं कोणा कडेन पयशे मागताय बीन आनी कशें आसा थोड्यांक हांवें हेल्प केल्लेलो आसा हेजे पयलू थोड्या लायक भायर बीन गेल्लेले आसा आनी तेंचे कशें आसा डायरेक्ट सांगता हे मातशें थोडे दिसांनी दिता मरे हे आरे तुमी इतले जोडटा तरी पूण तुमी थोडे दिसांनी ना डायरेक्ट ना म्हणपाक जाता तुमकां ना म्हणूं जाय डायरेक्ट हेल्प कोण पळय हांव केन्ना हेल्प कोण मागता पळय म्हाजे कडेन म्हाजे पयशे आसता पळय हांव डायरेक्ट दोळे धांपून दिता. तो दितलो या ना दितलो म्हाका लागना म्हाजें तशें आसता. पूण इन रिटर्न जेन्ना त्या मनशाक हेल्प करपा आसता पळय लोकांचें कितें आसता लोक नॉर्मली करना हेल्प आनी हें देत कलियूग आसा. कलियूग इज जस्ट थिंकींग. हां वॉट एवर दे कशें आसा द्वापर युगान त्रेता युगान लायक द स्टार्ट ऑफ दीस वॉट यू से कलियुगा आफ्टर महाभारता जेन्ना महाभारतान जेन्ना लायक पांडवांची लायक लास्ट जनरेशन हे आले पळय तेन्ना ते कलियूग स्टार्ट जालें. पूण कलियूग लायक विठ्ठल देवाचो अवतार येयलो कलियुगाचो अंतू बीन जाल्लेलो पूण तेजे लायक तेणी स्टाफ घातलेलो न्ही की आपलो अंत जावन सुद्दां कशें आसतलें हे कितें म्हणटा तें आपली कितें आसा पळय ती
मूळ आहा पळय ते उरतलेच आनी तेजे लायक एक्स्ट्रीम जातले आनी भरपूर क्रायम्स वाडटले. दिस इज युगा. वी कांट चेंज दॅट वॉट एवर दे इन लायक टायम सायकल या वॉट एवर दे. वी कॅन चेंज अवर मेंटेलिटी. आमी बरे रावले, आमी पुण्या केली जाल्यार आमचें सगळें चेंज जावपाक जाय. धर्मान डिवायड जावन कांयच मेळना. एक लायक जनावरांक कापून खावन कितें मेळटा इन शॉर्ट लायक ते जनावरांची सुद्दां फॅमिली आसता न्ही. एनिमल्सांचे कितें फॅमिली फिलिंग्स हे आसता. केन्ना पयला नोट केले तुमी लायक डॉग्सांक लायक थोडे कंट्रीनी मारून खाता पूण डॉग्सांक भरपूर फिलींग आसता. इवन तुका हांव म्हणटा म्हाजे लायक कुत्रे आसा पळय हांव रडच्या पयलू म्हाज्या फुड्यान येता अशें आसा. म्हाजें दुख्ख सुद्दां दाखोवपाक सोडना. इवन तांकां म्हाजी भाशा सुद्दां कळटा या कळना तें म्हाका खबर ना. पूण म्हाजेर कितें त्रास येवचे पयलू म्हाजे कुत्रे मदीं येता हांवें नोट केला. नॉट जस्ट फॉर द 1 year. आय लॉस्ट माय लायक अरावंड 26 डॉग्स. लोक म्हणटा 26 डॉग्स केन्ना हेल्प रे जाल्यार हांव कावंट करीत न्ही अशें लायक एक वर्सा म्हाजे 11 कुत्रे मेल्लेले. आतां बारीक बारीक कुत्रे आनी हांव अशें ना कुत्रे ब्रिडीचेर पळयता, कलराचेर पळयता, पेरंट्साचेर पळयता. कुत्र्यांक सुद्दां तसोच पळयता. जो आपुलकी दाखयता तो आपशीच म्हाजे कडेन लागीं कुत्रो येता आनी जो आपुलकी दाखयना सुद्दां पूण कशें एक लिमीट दवरता. थोडे एग्रेसीव कुत्रे आसता तेंच्या लायफान टोर्मा हे ते जाल्लेले आसता तेंचे जिन्सानू आसता. सो तुवें लायक कुत्र्यांक समजता लायक डॉग विस्परर म्हणून डायरेक्ट लायक कुत्र्याच्या तोंडार हात घालप येरो. वॉट एवर दीस लायक हॅपनिंग इन गोवा ऑल्सो लायक गव्हर्मेंट हे ते म्हणटा कुत्रे वाडल्या, स्ट्रीट डॉग्स वाडले, हे ते वाडले. आरे वाडले ते वाडल्या न्ही तेंचें पॉप्युलेशन वाडूं जाय न्ही. खंय तरी कुत्रे आसा म्हणून डायरेक्ट चोरी ना. इवन ते कुत्रे आसता ते अलारामशे म्हणजे कोण येयलो नळकी जाल्यार बोकीत रावता. दिस इज वॉट दे आर गिवींग. दे ऑफर्स अस विदाउट एन वॉट वी से गेटींग मनी. या जेवण सुद्दां मेळनासतना न्ही ते आपलें काम करता. कुत्रे कशें आसता मृत्यूलोक आनी भूलोक म्हणजे जन्मलोक हेजे लायक आमकां प्रोटेक्ट करता. आनी दीस इज ट्रूथ. वॉट एवर दीस इज नॉट एन मिथॉलॉजी बिकॉज मिथॉलॉजी मिथ्या वर्ड कम्स फ्रॉम संस्कृत.